अब्राहम लिंकन पयले पावटी प्रेसिडेंट कसो निवडून आयलो तेन्ना ताच्या जिविताची एक घडणी सांगलेली आसा आनी ती घडणी अशी. तो पयलेच पावटी निवडून पयली आपली स्पीच करूंक उबो रावलो तेन्ना कोण तरी मदें उबो रावलो जो लोकां मदें आसलो आनी म्हणलें, तूं प्रेसिडेंट जाला, तुजो पाय चामार आसलो, तो म्हजे आनी म्हजे फामिलीचे मोचे करतालो. आनी तेन्ना सगलो लोक हांसूंक लागलो. आनी तेन्ना थोडो वेळ ओगी रावन लिंकनान जबाब दिलो, वय म्हजो बापूय चामार आसलो, म्हजो बापूय तुजे मोचे बरे भाशेन करतालो, कोणाकूच तो आपल्या वावरान फोटोय नासलो, आपलें काडीज मौन लावन आपलो वावर करतालो. तेन्ना सगलीं आसताली ती बंद जाली. ही घडणी धरून आयच्या दिसाक आमचो नियाळ आमी करुया. आयचो नियाळ आमच्या दोळ्या मुखार कुटुंबाची मुळां वळखून घे, क्रिस्ताची मुळयां जिये हो विशय आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. अब्राहम लिंकनान आपले मूळ कितें तें ओळखून घेतलें, आपल्या कुटुंबाचें, आपलो बापूय चामार हें ओळखून घेतलें आनी सोबे माजार सगल्यांक सांगलें, वय म्हजो बापूय चामार आसलो, मुळां आपली, म्हजो बापूय, म्हज्या कुटुंबाचें मूळ बापूय, म्हज्या बापाक हांव प्रेसिडेंट जाला म्हणून हांव सोकला उडोवचो ना, हें ताणें थारायलें त्या दिसा. आयच्या पयल्या वाचपान बाबा म्हणिनो उत्पत्तीच्या पुस्तकान आमकां खबर मेळटा, जाकोब आपल्या 12 भुरग्यांक आपयता. मोन्नाचे तोडीर पावलोलो आनी मोन्नाचे तोडीर पावलोलो तेन्ना आपल्या 12 भुरग्यांक आपोवन तांकां आपलो संदेश दिता, तुमचे मदें एकवट सांबाळात, फुटी घाली नाकात. आपआपल्या उतरान तो सांगता, पूण ताचो संक्षेप कसो ह्या पयल्या वाचपाचो आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. 12 भुरगीं आसलीं, ताका 12 पूत आसले. ह्या 12 पुतांकूय आपोवन तो म्हणटा, एकठांय जियात, जोडी मोडी शिपडो नाकात, तुमची पाडां मुळां घोट दवरात, असलो संदेश तांकां दिता. आनी आयच्या शीब वर्तमानान जेजूची वडेरी आमी आयकल्या. जेजूची पिडगा आख्खीच आमच्या दोळ्या मुखार 3 भासांनी आमी दवरल्या. अब्राहम ते दावीद पर्यंत, दावीद ते बाबिलोन शारांत ती आसली ते मेरेन, आनी बाबिलोन ते जेजू मेरेन. ह्यो 3 पिडगा 14 पिडगा जेजूच्यो बारीकसाणीन शीब वर्तमानकार आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. कित्याक शीब वर्तमानकार आमच्या दोळ्या मुखार दवरता? कित्याक आमकां जाणा जावंक जाय आसलें पयली पिडगा जेजूची कोण ती? अब्राहमान ते दावीद पर्यंत, दावीद ते बाबिलोन पर्यंत, बाबिलोन ते जेजू पर्यंत दाखयल्यार पुरो आसलेलें. एकूच पिडगा सांगल्यार पुरो आसलेली. सगल्यांची नांवां घेवन सांगता, तातूंत बायलांकूय घालता. जबरशा बायलांक त्या काळार घालिनासले, तांकांय घालता. हाचें कारण म्हणल्यार शीब वर्तमानकार आमच्या दोळ्या मुखार एकच चित्र दवरूंक सोदता. जेजूची फामिलीची पाडां मुडां घोट आसली. तो खंयचे फामिलींतलो आयलो हें ताणें दाखोड केलें, हो पुरावो ताणें दिलो. ताची पुडां मुडां कितली घोट आसली, ताचो बानपास आपले फामिली सोबे कितलो घोट आसलो हें ताणें उगडास केलो. आनी ह्याच खातीर दाविदाच्या घराण्यांतलो तो उत्पन्न जातलो, असलें देवाच्या उतरांतल्यान आमी आयकता. बाबा म्हणिनो, गोरेब्याची मुळां म्हणटा आसतना आमच्या हिंदींत हो कॉन्सेप्ट आसा, जॉयंट फॅमिली. आयजच्या दिसाक आमचें खातें जें मीस समारंभता सेंटर फॉर रिस्पॉन्सिबल टुरिजम, आनी आमी जाय तो वावर करता. तातूंतलो एक वावर म्हणल्यार आमी विलेजींनी वचून हो लोकांक विलेजींनी व्हरता. आनी अशें करता आसतना एक फामील आमकां मेवली, जूंय 30 आनी 2 फामिलीचे मेंबर एकठांय एका गोराब्यान जियेतात. म्हणल्यार 30 आनी 2 भुरगीं, आजून तेंगेर एक मोडकी चलता. 32 पीपल लिव्हिंग इन 1 हावस, एक मोडकी शिजता, सगळे तांचे बागा. 32 हो कॉन्सेप्ट आमचे इंडियेंत आजून आसा, जॉयंट फॅमिलीज. हो कॉन्सेप्ट तर कोणाकूय फॉरेनरांक सांगीत जाल्यार, वो दुसऱ्या कंट्रीच्या मनशांक सांगत जाल्यार तांचे मतीन तो असो ना, पूण आमचे मतीन तो आसा. हो जॉयंट फॅमिली कॉन्सेप्ट, आमची पाडां मुळां कोण हें आमकां दिसून येता.
आनीक एक वस्त तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता. एक हिंदू फामिलीक भेट करता आसतना तांगेर हांवें एक वण्टीचेर व्हडलें झाड पडयलें, झाडाचें चित्र पडयलें आनी ह्या चित्राचेर मुडांतान तांचे फॅमिली ट्री सुरू जाता. आनी जितलें जितलें झाड भुरगीं वाडटात तितलें तितलें तांचीं नांवां थंयसर पडटात. आमचे फामिलीची आमी एकठांय केल्यात मुडां कितलीं जातलीं काय हे आमकां विचार करुया. देखून बाबा म्हणिनो आयच्या दिसाक हो संदेश आमी घेवया. जेन्ना आमची कुटुंबाची मुडां ओडकून घे, कुटुंबाची मुडां, आमची मुडां पाडां कितें ती ओडकून घे आनी क्रिस्ताच्या जिविताची मुडयां, जेजूच्या जिविताचे प्रिंसिपल्स व्हॅल्यूज तुजे कर. हो विशय आमी नियाडूंक आयच्या दिसाक बाबा म्हणिनो आमी आमची पाडां मुडां सोदची गरज आसा. जी गोडे कसलेय कारणाक लागून तुटल्यान, आमचे बांदपास आमी सोडून दिल्यात, आमची मुडां एके म्हळ्यार भाशेन आमी दुस्मानकायेक लागून उस्तून तोडून भायर उडयल्यान, मुडां आमची एके म्हळ्यार भाशेन लूज करून आमी उडयल्यान. उडोवपी कोण? आमीच. आनी ह्याच खातीर बाबा म्हणिनो आमची पाडां मुडां परत आमी गोट करूंक आयचो सेवादोर आमकां उगडास करता. पाडां मुडां आमची परत सोदुया, पाडां मुडां आमची गोट करुया. कोणाची? आमचे फामिलीची. कित्याक आमची फामील पयली समुदाय. कसलेय कारणाक लागून तर तुटल्यात जाल्यार, पाडां मुडां हाडल्यात जाल्यार, झाड तर उमटूंक पावलां जाल्यार ते आमी परत गोट करूंक आयचो सेवादोर आमकां उगडास करता. देखून बाबा म्हणिनो पाडां मुडां गोट करूंक एकामेका लागीं बोगसणे मागून जेवपाची आमी गरज आसा. हो पयलो संदेश आमकां आयच्या दिसाक. हांवें म्हजी फामिलीची पाडां मुडां सोदपाची गरज आसा. पाडां मुडां तुटल्यात जाल्यार कसलेय कारण तें जावं, भाटां बेसांक लागून जावन कित्याकूय लागून तें जावं, हांवें म्हजी पाडां मुडां सोदून काडून हांवें नव्यान जेवपाची गरज आसा. हांवें तुमच्या दोळ्या मुखार 30 आनी 2 वांगडी, ल्हान ते जाणटीं पर्यंत एकठांय एका घराब्यान जेवन जियेतात, जॉयंट फॅमिलीन जियेतात, हो कॉन्सेप्ट तुमच्या दोळ्या मुखार दवरला. एका घराब्याचें फॅमिली ट्री तुमच्या दोळ्या मुखार दवरला जाल्यार भाव भयणीनो आमची पाडां मुडां आमी सोदून काडुया. आनी आमचे कसलेय सांगलांदे भशेन कसलेय कारणांक ती तुटल्यात जाल्यार परत बांदून गोट नव्यान ती आमी बांदुया. हें म्हणटा आसतना बाबा म्हणिनो आमची जाणटी आमकां जोड जातात जाल्यार जेजूक ताची आवय बापूय जोड जावंक ना, एब्राहम लिंकनाक ताचो बापूय चामार जावनूय जोड जावंक ना, तो प्रेसिडेंट जालो खरो, येदो व्हडलो मानाचो मनीस जालो खरो, जोड जावंक ना. आमकां आयज आमची शेपाय शेमाय जाणटी जोड जावन तांकां जाणट्यांच्या घरांनी आमी घातल्यात काय? हो विचार भाव म्हणून आयच्या दिसाक आमी करुया. आनी भाव म्हणून हो विचार आमी सिरियसली करुया. कित्याक 2 वस्तू आमच्या दोळ्या मुखार आसात. पयली वस्त आयच्या दिसाकतान लागशिल्ली तयारी नातालांचे परबेक आमी सुरू करता. दुसरी वस्त आमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे दाखोवणेच्या काळांत आसा. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची ओडोक आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया. ताणें जाणट्यांची पिडेस्तांची सेवा केली. तांची चोवनां तो चिंवतालो, तांचे किडे तो चिंवन काडटालो. जाल्यार भाव म्हणिनो आमच्या लागीं कित्याक जायना? आमचे लागीं एकठांय जिवंक जायना? आमचे लागीं तांच्या सांगात्या जिवंक जायना काय? आनी तांकां व्हरोन घातलें जाल्यार म्हजें क्रिस्तांवपण हांव जियेतां काय? जेजूची मुडी हांव जियेतां काय? जेजूचे 3 पिडगां आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्यात शिवर्तमानकारान. हे कित्याक दवरल्यात? म्हाका शिकोवंक की म्हजी मुडां कुटुंबाची हांवें जिवोवपाची गरज आसा, तोडून उडोवपाची न्हय. व्हरोन मुडां व्हरोन हो एक ताळो व्हरोन जाणट्याच्या घरान घालूंक न्हय. जाल्यार भाव म्हणिनो आयच्या दिसाक खोलायेन हो आमकां विचार करुया आनी आमची नातालां बरी करूंक आमची घराची हो आमच्या कुटुंबाची पाडां मुडां गोट करुया. सांडल्यात जाल्यार सोदुया, परत एके म्हळ्यार भाशेन मोग थंयसर वचून गोट पाडां आमची करुया. ही पयली शिकोण आयच्या दिसाक भाव म्हणिनो. दुसरी शिकोण भाव म्हणिनो आमची पाडां मुडां आमच्या समुदायांनी गोट आमी करुया. म्हज्या शेजार सामाऱ्या मदें म्हजी शेजार सामाऱ्या म्हजी फामील कशी, म्हजी समुदाय, म्हजी क्रिस्ती भाव भयणां म्हज्या शेजाऱ्याक सामाऱ्याक जियेता ती म्हजी फामील कशी, म्हजे भाशेन क्रिस्तांव ती. हांवें म्हजी पाडां मुडां तांची सगळें गोट करपाची गरज आसा. अनेकदां कसले कारणाक लागून ती तुटल्यात जाल्यार हांवें ह्या नातालांच्या काळांत ती गोट बांदून हाडून जेजूच्या मना प्रमाणे हांवें ही नातालां समोरूंक जेजूची तत्वां म्हजी करून
जेजून आपली पाडां मुडां सांबाळली तेच भाशेन हांवें म्हजी समुदायाची पाडां मुडां सांबाळूंक आज दुसरी शिकवण भाव म्हणून पयलो म्हजें कुटुंब, दुसरें म्हजे समुदाय, म्हजे शेजाऱ्याक एक एक पावटी आमकां खबर पासून म्हजो शेजारी कोण काय म्हणून देखून बाबा म्हणून असले संबंद आमचे नव्यान बांदुया कित्याक ती म्हजी फामील, म्हजे शेजारी म्हजे फामील, म्हज्या शेजाऱ्याक रावतली म्हजी फामील, कित्याक म्हाका उलो मारल्यार ती पयलीं पावतात जाल्यार भाव म्हणून तांचे सगळे म्हजे संबंद तुटलात जाल्यार आमी परत बांदून हाडुया. ही दुसरी शिकवण भाव म्हणून पयले फामिलीन, दुसरे समुदायान आनी तिसरी वस्त भाव म्हणून बागयोंत फ्रांसीस शावेराची दाखोवण करता आसतना ताका पुरगुटणार कसो ह्या वर्साक आमी पळयता. जरी तर म्हजो कुटुंब, म्हज्या कुटुंबाची पाडां हांव बांदतां, म्हजे समुदायांत हांव जेजूच्या तत्वां प्रमाणे जियेतां, जेजू जियेलो ते भाशेन हांव जिवंक वावुरतां, हांव जेजूचो पुरगुटणार जाता. हांवें भाशण दिवंक नाका, म्हज्या जिविताची चालूच पुरो, हांव दुसऱ्या सगळें कशे भाशेन जियेतां ही म्हजी चालूच पुरो, हांव जेजूचो पुरगुटणार जावं. व्हडलें भाशण करूंक नाका, व्हडलें प्रवचन करूंक नाका, व्हडले व्हडले मागणी करूंक नाका, बगर असलें जिवीत तर जियेत. जेजूची तत्वां म्हजी करून तर हांव म्हज्या कुटुंबांत आनी म्हज्या समुदायान तर हांव जियेत जाल्यार हांव जेजूचो पुरगुटणार जाता. दुसऱ्या उतरांनी हांव बागयोंत फ्रांसीस शावेरा भाशेन जेजूचो पुरगुटणार जाता. बाबा म्हणून असलें मन आयच्या दिसाक आमकां फावो कर म्हण आनी आतां ती नातालां आनी फ्रांसीस शावेराची दाखोवण आमकां सगल्यांक ओतमीक बरेपण हाडटली. आमची कुटुंबाची मुळां सांबाळून जेजूच्या तत्वां प्रमाणे आमी जिवंक हे मिसाचे भेटेंतल्यान आमकां कृपा आनी बोड मागुया.